ब्लॅक आदमी बरें आसलें म्हणटकीर कामां वयपाचें ते दर्यान वयपाचें पयंत पडशपाचें मिरच्यापाचें पांयण करपाचें शेत तें रोवपाचें हें खूब करताले नोकरी कितें भोंवताले म्हणटो मागीर दर्यापणान पिण्या दुर्यान धांवले उदकान नाले सकाळी म्हणटून सातांक उठून आमी गेलेच गेले काम कितें लाठीचें उदीक काडलें मागीर घुडवो म्हणून करताले तेजें काडलें मागीर तें येयलो पेज जेयलो मागीर कामांक गेलो कोणागेर गावता थंय गेलो तर कितें आसा पळय तें आपणाचें काम केलें शेतांचें हें करून आमी मागीर ते बारांक सुमार परशोंक गेले तें हाडलें नुस्तें कोणाचें आंबोचें तोर काडलें तें हाडलें अशें करताले परशन येयले उडयले नुस्तें घरा कडेन मातशें न्हिदले ते घुमाण जाता म्हणसर उठले जेवले बिवले अडे दनांक सकयल गेले खणपाक सगळें शेत हातीन खणटालो सगळें खणलें उडयलें म्हाका चडशें शेताचेंच काम आवडलें थंय तुजो रांदप म्हाका सरीसय बऱ्यो बऱ्यो येयल्ल्यो समज तूं भाजी बी ह्या शेतान म्हाका 20-25 वर्सां जालीं हितून येता आतां न्हू 25 वर्सां आसता शेत नासलें म्हाका कामांक गेलो कोणागेर जाल्यार त्रास करताले एक दोन वरां दवरताले हें अशें कर तशें कर तें करचें भशी कापून केल्लें करून खाताले आमी तें केलें रोपे लायले कांदे लायले मिरसांग तयार केली तें काळंगां घातलीं जाल्यार खावपाक जाता मरे आनी ती तांदूळ सोबीत आसा तें विकूंक जाय नुस्तें घेवं येता कितेंय करूं येता तितून आमी हें किणें करून जगताले कपडो बिडो घेवन गावना तुका बरें करतलो भांगार करतलो हें करतलो तें ना हेंच तूं पोटो भरपाचें तितून कांय जायना बाबा आतां हांवें सुद्दां इतकें केलां कांय जावंक ना वर्सभर जेयलां तूं कामांक आफय जाल्यार ना आफय परवा ना न्हू रांदलें जेयलो जानेवारीन खणटा जानेवारीच्या म्हयन्यान मागीर खणलें म्हणटकूच तें तापता न्हू तापलें म्हणटकच मागीर ती मेरो घालच्यो पडटा ताका मेरो घातल्यो मागीर 5 फूट रोव मारचो पडटा बीं आतां कर्जतूच घालता पयलीं जया घालतालो तें व्हडलें म्हण तांबडें मुनाचें घालतालो हें सगळें सोडल्या नंतर कर्जतूच घालता 5 वर्सां पिकताय बरें दोन कुंब घरान उडयताली दोन म्हणजे पळय कितकेली वर्सभर सोपना पळय तितकें 10-15 लोक आसा आमचो 10-15 म्हणटा हातान जातलो दिशेक दिसता पूण ना हेजे वसून जाला तो हां हें हांव करता माती घालयता म्हणून जाला आनी हितून खूब तें हें आसा तुवें सगळें आंग बीन घोळटा न्हू आयज म्हाका हांगा येयलो म्हणल्यार मातशें बरें आशिल्लें शिरो सुटल्यो मरे लुंवता आसतना आमी हातीन लुंवताले माथ्यार मारून वयर ओडताले इतलीं झाडां आहा पळय सुक्यार ओडताले आनी पांयांनी मळटाले गाड्यांनी मागीर भात ओडताले माथ्यांनी ओडताले तेन्ना गाडे ना माथ्यान ओडताले आतां तुका तें मिशीन येता न्हू आतां तें मिशिनान हें सोमतें वयर ओडटा आतां सोंपें जालां सोंपें जालां म्हणल्यार आतां रोयना
일도 꿈꿔보라 나로. 왜 동아를 쓰다대. 하여튼 거리 나는 미신아 일하기 전에 일하다 그런 거 나도 미신아 일하기 전에 일하다 그런 거 거리 나. 자이나 일하고 그래. 햄다티 아플린 거린 갚아 그래. 아니 얘 아까 물에다 물에다 안 들이약 빠네 이름 불러 안 서글래 아까 얘 안 뿌이셔 갖다 들고 안 더 젖가락 까발 불러 젖가락은 죽었는 죽 아까 안 빠르나 젖가락 아디 때가 보일로 만나 아까 뿌이셔 하 때가 보일로 만 머리 뽑으래 불러 갔네 얘라 보일로 만 보일이나 कमरी को मानना लो टेका पुल नहीं बस आप दिन अत बेंगी ना पैसे ना तो टेका पैसे फटे फुड़े ये दिवप आमके पैसे समझते अरे टेका पोना आने पैशांकार बसा मेहंगा पैशांकार बेंगीन बान नास्तना बेंगीन वो पड़ा थोड़े आसले बेंगीन काम करता हाड़ा हम पयशे आसात पळय ताकाच बस म्हणटा कर दिली आनी म्हाका उबो मासूर खणपाक येयले मिशीन घातलें काय ना तेन्ना एक पिका विडी विडी दवरप मागीर रोयल्या उपरांत पिकल्या उपरांत मागीर कोमो मारता मागीर म्हण तूं रोयता सांग उजवात बी जात लायली कितें केलें इतकेंच काम आमचें उजवत बीन लायता रोव मारता मागीर केन्नाय आतां सुद्दां येयलो जाल्यार एक विडी दवरताच ताका आनी पांयां पडटा आनी जालें म्हणटा खल पळय केका हांव कालयता त्या आदारान सगळें म्हाका गावता होच देव म्हणून मानता हांव बाकीच्यांक पडना न्हू पडटा लोकां हुजी तो देव खंयचो अहो म्हणून म्हणना देव कोणूय करचे खंयचोय करा फातर कर आनी कितें कर मातीच व्हडली म्हणून म्हाका दिसता आनी खरी व्हडलीच दिसता ती ह्या शिवाय कांय ना आतां ही चिखोल बिखोल कालयता न्हू त्या आदारान म्हाका भुरगीं कितें दिवपाचें सगळें गावलें कांय ना उरोंक म्हणटू पयशे गावता सगळें सगळें गावता कोणीय बॉल्सांनी घालता कितें आनीक जाय कोणी वाटेर वचोंक दिना म्हाका आतां बाबा च्या इल्लीशी गेले इल्लीशी गेले म्हणून दिता इतकें अंदाज जाता हय म्हण कितें आहा हे देवाचेच हे मातयेचेच म्हणटा हांव हिका खूब मानता हांव माती थोडे थोडे आतां कितें जालें थोडे थोडे येयना जालें न्हू शिमवाराचे पन्नास येना मेहताच खंय उरले न्हू हे आसल्या आदारान ते आनी थोडे आतां फुडें सरपाक कितें आमी करतले अशें करतलेच आमी जावंक जायना आनी अशें करून ते मातशें फाटीं उरतलें कांय दिसता म्हाका आमच्या वखदार 200-300 लोक शेतान आनी आतां 100 ना 300 लोकां 100 ना म्हणटकूच कमी जालो न्हू आनी थोडे कितें म्हणटा आतां भुरगे भुरगे आहा ते आमी हे जेवण बरें करतले जावंक शकना काय ते म्हाज्या खातीर दिसता कमी कमी जातलें पळोवया आतां कितें जाता